आम्ही जो 39 जो प्रोटेस्ट जालो त्या प्रोटेस्टाक सहभागी झाले आणि एक वॉइस रेज केलो आम्ही की कन्वर्जना जी जाता आणि 39 स्क्रॅप करपाचो म्हणून तुमकां खबर आसतलें आमी गोंयकारांचे व्यवसाय वाचोवपाक लागून ह्या हितून वॉइस रेज करीत भितर पडले आमचेर म्हाजेर खुबश्यो केसी जाल्यो जेन्ना हो सरकार आमच्या पोटार पांय दवरता अशें दिसलें तेन्ना आमी ह्या मुवमेंटान एंट्री मारली आमचे कसल्यो क्रिमिनल केसी नासल्यो बट सरकारांनी खूब केसी घातली आमची रिस्ट्रिक्शेटिव्ह काडली बट आनी आतां आयज खंय तरी गोंया वाचोवपाक आमी फुडें सरल्या आनी तेन्ना आयज सरकार आमचेर आमकां आफोवन आमचो आवाज बंद करूंक सोदता जावं आमचेर केसी घालूंक सोदता सो हेका हो मोगेमो केन्नाच भिवचो ना आनी हे गोश्टीक आमी फाटीं रावचे ना हो आवाज हेज्या फुडें नेटान आनी व्हडल्यान जातलो जेन्ना गोंयकारांच्या धंद्याचेर आनी गोंयकारांच्या जमिनींचेर गोंयाचेर जेन्ना संकट येतलें तेन्ना आमी आवाज हो करीत रावतले जर सरकाराक दिसता आवाज बंद करूंक जाय नाल्यार हांगर मारपाची हांगर गुळी मारपाची तेन्ना हो आवाज बंद जातलो नाल्यार हो आवाज बंद जावपाक ना आनी गोंयकारांक जेन्ना जेन्ना आमची गरज पडटली तेन्ना तेन्ना आमी गोंयकारांक रावतले कित्याक ह्यो हुकुमशाही सरकार आहा ह्या हुकुमशाही सरकार आयज गोंया सोंपोवंक सोदता गोंयकारांचें अस्तित्व सोंपोवंक सोदता बट हेका खंयच आमी फाटीं रावचे ना